I'm sure we're going to take allowance next. Different stalls, right, Siddhi? It's very suicidal. तसेच आमच्यामध्ये फिशरीज आणि एनिमल हर्बनरी या खात्याचे ISA आमच्यामध्ये असतात. डायरेक्टर टुरिझम श्री सुनील अंचिपका IS हे आमच्यामध्ये असतात. डॉक्टर सुवाळो आयुक्त Come on, let's hear it for the big increase for 8th grade. आमच्यामध्ये पाविले Test one. We have them today out here in our midst. I urge you people to please take advantage, grab your phones, get some pictures. This is Goa Heritage 2023, the festival of festivals happening right here, right now, for the next few days. I see a few of our guests. We have culture and food stalls set up for. अल्दोनाचे बोमानेस आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस पेरेरा आमच्यामध्ये असतात. आम्ही तांकां येवकार दिता. तशेंच बोमानेस केदारबाब नायक MLA सालिगांव हे ह्या सुवाळ्याक आमच्यामध्ये पाविल्ले असतात. मला चड आमच्या सगळ्या आवडत्या अशा फुलां घेऊन आम्ही स्वागत करतात. मानेस्तांचे स्वागत करपाचे आणि काळ सगळ्यांच्या मनाकाळजात उरची देखून हो एक फोटो गोवा फोर्टेन या महोत्सवाच्या संदर्भात आणि एकूण पर्यटनाच्या गोयच्या संदर्भात सगळ्यांक व्यवस्थित माहिती दिल्ली आसा. गोंय सरकाराक एक बरो पर्यटन मंत्री लाभला. असो एक्टिव्ह पर्यटन मंत्री म्हाका दिसता कोच्चीचीच आमी पळयल्यात. गोंय टुरिझमाक कशे पद्दतीन फुडें व्हरचे. दर 15 दिसांक ताची दिल्ली वारी आसता. सगळ्या मिनिस्ट्रीनी भोंवन गोंया खातीर प्रोजेक्ट काडपाचें काम आणि हांगा आयल्या नंतर ते इजिलीन ताचें इम्प्लिमेंटेशन करपाचें काम ते ज्या पद्दतीन करतात हांव तांचे तुमच्या सगळ्यांचे वतीन अभिनंदन करता.
गोंयचो ट्युरिझम वाडटलो जाल्यार कितें कितें करपाक जाय. मागीर तो स्पिरीट ऑफ गोवा कार्यक्रम आसूनी, हेरिटेज गोंयची हेरिटेज हो कार्यक्रम आसूनी, अशे तरेचे कार्यक्रम साधारण ह्या संदर्भात पर्यटनाच्या खात्या संदर्भात लोकांक जागृती येवची, तांणी ह्या सगळ्या गोष्टीचो फायदो उठोवचो आणि गोंय आर्थीक विस्ताराचे तशेंच पर्यटन क्षेत्राचेर फुडें व्हरचें ही ताचे फाटल्यान भावना दवरून हे काम आज बरे रितीन ट्युरिझमाक काम जाल्लें आसा. सगळे आमदार मंत्री आपापल्या परीन काम करीत आसात. त्याच बरोबर हातून एक बरी गोष्ट म्हणजे गोंयचे विरोधी पक्षाचे आमदार सुद्धा या विकासात आपापला वाटो उडयतात. ती पळोवन खूप आनंद जाता. गोंयान गेल्या 15 दिसा पयलीं काजू फेस्ट जाला. दिव्या राणे जे काजू कॉर्पोरेशनाचे आमदार आहात, गोंय सरकाराच्या वतीन उत्कृष्ट असो कार्यक्रम जालो. रोहनबाब फोटेच्या नेतृत्वा सकयल स्पिरीट ऑफ गोवा हाजो साऊथ गोवा कार्यक्रम ताचो उल्लेख ताणें आपल्या भाशणांत केलो. उत्कृष्ट आयोजन ह्या सगळ्या हातूंत जालें आणि आज हेरिटेज फेस्टिवल 2023 जाता. पर्यटन क्षेत्रांत ज्या पद्दतीन अश्यो उलाढाली जातात, निश्चितपणे आमी गोंयकारीय निश्चितपणे जागे जातात आणि गोंया येणाऱ्या पर्यटकांक योग्य पद्दतीन तशे पद्दतीन आमी तांकां सुखसोयी उपलब्ध करून दितले. आमची संस्कृती आमचे हेरिटेज कशे पद्दतीन तांचे समोर दवरतले आणि ती राखपाचो कसो वेवस्थीतपणे प्रयत्न करतले. हाजे सगळ्यो गोष्टी ज्यो आसात त्यो प्रत्यक्षान ह्या कार्यक्रमाच्या माध्यमातून आमी फुडें व्हरतात. एडव्हेंचर मायस कितलेशेच वर्टिकल असे आसात जातूंतल्यान आमकां आज नव्यो नव्यो गोष्टी आमकां करपाची गरज आसा. ह्या वर्साक आमी पूर्ण इव्हेंट कॅलेंडरान असो दवरला की जे सण आमी मनयतात ते इंटरनॅशनल टुरिस्टांक कळपाक जाय, डॉमेस्टीक टुरिस्टांक कळपाक जाय, तांचो आस्पावूय ते घेवपाक पावपाक जाय आणि ताज्या खातीर जशें आमी आज हेरिटेजा खातीर म्हणजे संस्कृतीचो मोड आमी घेवन फुडें वतात जाल्यार फाटीं आमी फूड अँड कल्चरल फेस्टिवल केली जाल्यार मांद्र्या केली. खूब जाणांनी विचारलें की मांद्र्या कित्याक पणजेच जाता म्हणून. म्हणजे मांद्र्या गेले जाल्यार आमचे जेवण खाण डॉमेस्टीक आनी इंटरनॅशनल टुरिस्ट खावंक तांकां आस्वाद मेळटलो. जी तांचो आमदार थंयच्यान नावला आपूण थंयच्यान ते बऱ्या तरेन करून घेता आणि इट वॉज वन ऑफ द मोस्ट सक्सेसफुल स्टार्ट फॉर द टुरिझम सेक्टर इन अ न्यू एरिया विच वॉज मांद्रे. स्पिरीट ऑफ गोवा फेस्टिवल जी वार्षिक जाताली आणि वायन फेस्टिवल आम्ही एक फेस्टिवल केली की ते दोन पेक्षा एकूच करूया म्हणून कित्याक त्यो दोन वेगळ्यो जरी असल्यो फेस्टिवलाची थीम एकूच आशिल्ली आणि ती ह्या वर्सा जवळजवळ 12 वर्सांनी आम्ही सावथाक व्हरपाची येवजली. लास्ट 12 वर्सांत सावथाक एकूय फेस्टिवल जावन आशिल्ले आणि एखादी साश्टीच्या लोकांक सावथाच्या लोकांक एक मनान आशिल्लें की आमकां पयस दवरल्या काय म्हणून. मुख्यमंत्री म्हणपा लागलो की आम्ही सावथान करया आणि बाब बेंजीन जेन्ना घाले रिक्वेस्ट की आपण कोलवा करया. कोलवा आमच्या इन्फ्रास्ट्रक्चर प्लॅनान आयकॉनिक डेस्टिनेशन करपाचें आसा जाल्यार ताका एक आताच्यान एक बॅकअप जाय पडटलो. पूण कोलवा आमी स्पिरीट ऑफ गोवा फेस्टिवल केले आणि ज्या तरेन थंय 3 दीस क्रावड आयलो, ज्या दिसांनी सक्सेसफूल जाले. क्रावड येवप म्हणजे फक्त ते क्रावड आसना, म्युझीक फन सगळें जाता, डान्स सगळें जाता जाल्यार व्यासपीठार आशिल्ले सगळे आमचे गोंयकार भुरग्यांक एक व्यासपीठ मेळटाच. डिपार्टमेंट एकटे डिसायड करना. आज आमी सगळे बरोबर बसून इंडस्ट्री आणि सरकार बसून डिसायड करता कितें बरें कितें वायट. कित्याक जितले आमकां दिसता तितले इंडस्ट्रीक एक्सपिरियन्स चड आसता आणि दोगूय जाण एज अ टीम वी आर वर्किंग टुगेदर टू एन्श्योर दॅट वी आर टचिंग द रायट इमर्जिंग मार्केट्स. नवे मार्केट UK आनी रशिया सोडून ताजेर विचार फुडें व्हेले. आता इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करतले जाल्यार सरकारा कडेन फिक्स बजेट्स आसता आणि ह्या पूर्ण रोलान लास्ट 1 वर्सान जेन्ना आमी सेंटरा कडेन वता तेन्ना म्हाका दिसता आमचो मॅन ऑफ द मॅच आणि मॅन ऑफ द सिरीज श्रीपाद भाऊ कितेंय विशय आसता ताजे कडेन वचून मांडटा आणि ताज्या खातीर तो थंयच्यान फटाफट चालीक लावन आमकां हेल्प करता. एज अ मिनिस्टर ऑफ टुरिझम होल्डिंग दीस पोर्टफोलियो आमकां एक खुबशे उमेदीन सांगपाक मेळटा की
आज आम्ही स्वदेश दर्शन 2.0च्या अंडर आम्ही कोलवा आयकॉनिक डेस्टिनेशन सन सेंडेन्सीच्या माध्यमात तसेच हेवटेन हिंदलँडला परवरीच्यान तेवटेन वता आसतना ते रुरल टुरिझम बूस्ट करपाक सुरवात केली. प्रशांत स्किमीच्या अंडर आम्ही ओल्ड गोवा चर्चीचे आर्किओलॉजिकल आणि एनएमएचे ऑलरेडी परमिशनय घेतले आणि आता रोखडेच जवळजवळ 40 कोटीचे काम आम्ही थंय ओल्ड गोवा चर्चीचे स्टार्ट करतले. जातूंतल्यान एक्सपोजिशन 2024 कितें जाय कितें एडीड इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय ते तयारी करता आसतना मदत करपाक आम्ही फुडें सरल्या. मिनी प्रशांत स्किमाच्या हातून जवळजवळ 5 देवळां टुरिस्टीक विलेजीस म्हणून शोराव जावं बाकीच्यो विलेजीस त्या डेव्हलपमेंटाक 5 विलेजीस 50-50 लाख हे सेंटराच्यो ज्यो योजना आसा ते फुडें व्हरता आसतना श्रीपाद बाबूचे पूर्ण आमकां सहकार्य आसा. हेज बीन कॉपरेटिव्ह. हांगा येतकर एक सालिगांव येतकर एक पयलें म्हणल्यार केदार सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचे पंचायतीचे सगळे पंचायत मेंबर एटर्नी आणि ताचे सगळ्या वांगड्यांक पयलें देव बरें करूं म्हणटा. कारण ताणें एक बरो विशय चालीक लायलो. आज दोतोर प्रमोद सावंत हांगा पावून येवपाचो आशिल्लो पूण इलेक्शना खातीर बाकीच्या खातीर तो आज गोंयांत ना आनी ताच्या खातीर हांगा येवंक पावूना. पूण स्पेशली उलयता आसतना एक म्हणपाक लागलो की सालिगांवचो हेरिटेज फेस्टिवल जी आसा ती मातशी बरी सक्सेसफूल जावपाक जाय. कित्याक खूब वर्सांनी वी आर टॉकिंग अबाउट हेरिटेज इन द नॉर्थ. समर आयले की आमचे विचार जातात की टुरिस्ट भरपूर येवंक लागतात आणि हो सेक्टर असो आसा की कलंगूट जावं बागा जावं कांदोळे जावं अंजुना जावं वागातोर जावं सिओली जावं ह्या वाठारांतल्यान कनेक्ट जाता. कोस्टल बेल्टाक कनेक्ट करपाक ही जी वाट आसा तातूंत सालिगांव मतदारसंघांतल्यान बरो रोल आशिल्ल्यान एक लोकल्स तशेंच डॉमेस्टीक आनी इंटरनॅशनल टुरिस्ट करपाक लोकेशन बरें आसा अशें केदारान आमकां सगळ्यांक कशें करून समजावपाक प्रयत्न केलो. ह्या 2 म्हयन्यांत विविध कार्यक्रम आमी जे प्लॅन केल्या आनी येता त्या वर्साकूय एक आसा की गोंयची कल्चर जे आसा आमचे गोंयचे जे दायज आसा ते इतले बरे इतले गिरेस्त आसा न्ही पूण आमी केन्ना दाखोवंक पावले ना. आमी सन सँड एंड सी म्हणटात आनी तितल्याक सोंपयतात पूण सन सँड एंड सींतल्यान हिंदलँड पयलें जाल्यार इको टुरिझम टू हेल्प अस गेट दी स्किम्स पूण सगळ्या आमच्या नॉर्थ गोवा तशेंच गोंयच्या वाठारांत लोकांच्या वतीन हांव श्रीपाद भाऊ थँक्यू म्हणटा की ते कन्सिस्टंट सपोर्टा खातीर वी हॅव बीन एबल टू मूव अहेड. चॅलेंजीस येतलेच आनी नवे कितें करता गजाल्यो ताजेरूय चॅलेंजीस आसतलेच. आमचो बाब दोतोर आमचो कार्लोस बरो उलयलो आनी तो स्पेक्ट्रम जेन्ना मनीस पळयता जग भोंवून येता आनी गोंय कशें जाय तो पॅशन तो उलयता आसतना दिश्टी पडलो. खंयच्याय मनशाक एक मनान आसता की कशें गोंय आसचें कशें आसपा जाय. आमकां चॅलेंजीस आसा. मालवण धरली आज आमी म्हणटा मालवण ट्रेंड न्ही. आमी आज मालवणचे आज म्हणून चिंतपाक जायना. फुडलीं 5 वर्सां गोंयकारांक कशी आसतली 10 वर्सां कशी आसतली 15 वर्सां कशी आसतली. आमी आज मोस्ट प्रिफर्ड डेस्टिनेशन म्हणटा. सिद्धीन म्हणलें वी आर द मोस्ट प्रिफर्ड डेस्टिनेशन. आमी म्हणटा वी हॅव टू कीप दॅट कन्सिस्टन्सी ऑफ बींग द मोस्ट प्रिफर्ड डेस्टिनेशन इन द वर्ल्ड म्हणटा अशें आनी तें करतले जाल्यार सगळ्या स्टेक होल्डर टॅक्सी भाव आसूं शेकवाले आसूं वॉटर स्पोर्ट्सवाले आसूं रेस्टॉरंटवाले आसूं हॉटेलवाले आसूं आनी स्थानीक आमचे गोंयकार आसूं ते वेव्हार करता जाल्यार एव्हरीबडी इज अ एम्बेसेडर फॉर टुरिझम. कारण मायनिंगाच्या फाटल्यान टुरिझमूच इकॉनॉमीक दिता आनी मायनिंग बंद जाल्यार टुरिझमाचे जवळ जवळ एम्प्लॉयमेंटाच्या खातीर 35% आमी एम्प्लॉयमेंट तयार करतात डिरेक्ट आनी इनडिरेक्ट. बाकीचे पंच प्रेस आणि तुम्ही हांगा जमले प्रेमळ भावना आणि भयणीनो हेरिटेज आणि आमची संस्कृती एक्सप्लेन करपाची गरज ना कारण सगळे त्याच प्रमाणात खबर आसात. पण पयले सुवातेर हांव अभिनंदन करता टुरिझम मिनिस्टर श्री रोहन खंवटे जो जावन हा डायनॅमीक एक्टीव आयज आमी पळयता की जे टुरिझम आदी चलताले आनी आतां ह्या वर्साक जे तरेन तो फुडें व्हरता न्हय टुरिझम जाल्यार आपलें दुसरें खातें IT सेक्टर. पयले एकदां स्पेनान पयले एकदां जेन्ना ते आसले तेंच्यांनी IT सेक्टरानूय खूब प्रमाणात डेव्हलपमेंट केलें आनी आयज ते टुरिझम माध्यमान खरोखरच टुरिझमान एक बऱ्यापैकी जम्प करपाक
ते प्रयत्न करता. भावनान भयणीनो, म्हाका खूब उमेद दिसता की तेंच्यांनी पयलीं सालिगांव आपल्या ह्या पयल्या टर्मान हेरिटेज फेस्टिवल हांगा करता म्हणून. कारण म्हाका याद येता की जर गोंयांत पयली चर्च तेचें इल्युमिनेशन केल्लें जाल्यार ही आमच्या फुड्यान सालिगांव चर्च आहा पळय ती आमी पळयताले. आनी त्या टायमार ती पयलीच चर्च केल्ली. आनी जेन्ना 2010 हांव जेन्ना टुरिजम मिनिस्टर आसलो, हांवें त्या टायमार विचार केल्ले की आमचो देश कितकेशेच राज्याचो कितकेशेच संस्कार, कल्चर, हेरिटेजीस, देवळां आसूं, चर्ची आसूं, मस्के आसूं, आनी तेज्या बरोबर प्रत्येक स्टेटीन त्यो भाशा आनी त्या बरोबर त्यावय स्टेटीन तरेतरेच्यो भाशा. तेच भशेन गोंय तितूनचें एक राज्य आहा जें आमी पळयता की प्रत्येक तालुक्यांत तरेतरेच्यो भाशा, तरेतरेचे राहणीमान, खाणें, हे सगळे विचार करून त्या टायमार 2011 हांवें हो प्रोत्साव हे करून आमी बऱ्यापैकी हेरिटेज फेस्टिवल जावचो, जेणे करून आमी पयलीं आमच्या पयलीं इनॉग्रल फंक्शन करच्या पयलीं आमचे all to this heritage festival. This festival is celebrated. It's a celebration of our rich culture heritage, and I am honored to be standing before you to mark this important occasion. Our heritage is a sum of total of our history, traditions, belief, customs, and practices. It is what makes us who we are, and it is a source of pride and identity. The Heritage Festival provides us with an opportunity to celebrate our heritage and to appreciate the contribution of those who came before us. This year's festival promises to be an exciting and memorable one. We have a variety of activities planned, including cultural displays, traditional dances, music, performances, and food tasting. There will be also an interactive exhibits, storytelling sessions, and workshops that will enable us to learn more about our heritage and customs of our ancestors. As we come together to celebrate our heritage, let us remember the importance of preserving and passing our traditions to the future generation. Let us also recognize the diversity of our culture, heritage, and the beauty that comes within. Heritage normally it goes in archaeology division, but I can say one thing with certainty, that Rohan has taken the bull by the horn. कित्याक हेरिटेज म्हणलें हेरिटेज लोकांक कोणशा उरता आनी कांय जायना तेन्ना फुडें. इफ वी हॅव टू प्रमोट हेरिटेज, इट हॅज टू गो ओनली थ्रू टुरिजम, and tourism vibing with heritage is today the future, because if you have seen that our revenues have stopped because of mining, and we have to develop new vistas, new avenues for the purpose of generating revenues and showcasing true culture of Goa. Heritage is not simply seeing buildings. Heritage includes art, culture, tradition, cuisine, food, habits, clothes, so many things which will come. And I am very sure when long back I had said, when Rohan Kamble was given the IT ministry, there is one LinkedIn profile which you have got of yours. I praised him at that time by saying that very dynamic and he will show the way forward. I'm glad that he has got that along with these other portfolios, which is also tourism, and setting the roadmap for our tourism to grow. Tourism cannot be only sun, sand and sea. Tourism has to look beyond, and we have to evolve new ways. We have to compete with the other tourist destinations which are inching forward, trying to race and overcome our tourist destination of Goa. And every package they bring, we have to offer something better, something unique. We don't have to replicate, we don't have to repeat. And I feel that with that dynamic enthusiasm, positivity, with his team, with he works behind with him, I can assure you that
we will have something good. I just pause because I think it's 8 o'clock and this is the bell which rings. Tourism Department for organizing such a beautiful event along with Sripad Bhai, Minister for State of Tourism. आमचे गोंयचे कल्चर सांबाळपाक these are the few events what we have to celebrate every year, I feel. थोडे दीस पयले आमी कॅज्यू फेस्टिवल दवरलेले आमच्या पणजे आनी अहेच आयच्या दिसा कितलींच हांगा स्टॉलां घातलेलीं आहा ज्या सुवातेर आमची गोंयची culinary skills. Besides that, आमचे फेणी, the heritage drink of Goa, and oheच the heritage, whatever heritage of Goa, we have to celebrate it. And what better way to celebrate than having it here in Saligaon constituency, such a beautiful place. आमची इगोज हांगा हा, what a beautiful place to have it. And I wish the organizers all the very best. Let this 3 days festival really mean something over here other than only some dances or something.